नंदना हरे विठ्ठल. सोमवार हांव आमचो दामोदर देव ताका नमन करता आनी तशेंच आमची रमेश सायबीण आहा तिकाय नमन करता हांव. आनी आयज जो सोमवार पयलो सोमवार म्हाका मेळ्ळो त्या खातीर हांव आमच्या कमिटीचे चडांत चड आभारी आहा. तशेंच आमचे गांवचे लोक हेंचो हांव आभारी आहा की सगळे हांगा येयले आयज आनी आमचो उत्सव आनी आमची पालखी मिरवणूक आहा ती आतां आमी काडलेली आसा आनी आमची बरे भशेन जाली आहा ती. त्या खातीर हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. उमेद जाता कित्याक आमी दामबाबा कडेन दिल्ली आशिल्ली पयलो आमची दामबाबा कडेन मागलेले आमी आमकां पालखी दी म्हणून आनी दामबाबान आमकां तिसऱ्या वर्साक वार्षिक दिली आनी असो उमेद जाता ह्या लोकांक पळोवन कितले लोक आमकां येवन आमकां प्रोत्साहन दिता. खरेंच दामबाबाचे खूब खूब उपकारी आनी तेज्या उपकारान आमी सदांच तेजे कडेन नमस्कार लागले. तशेंच तुमकां तुमी येवन आमकां हे केल्ले वेळेन तुमकां काळजासान देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें. आमकां सगळ्यांक भक्तिभावान नमस्कार सगळ्या आमच्या भक्तगणाक. आणि प्राणप्रतिष्ठे नंतर जेन्ना श्रावणांत आमी दिंडेची सुरवात केल्ली तेन्ना दामबाबा कडेन आमी मागून घेतलें की बाबा आमी आयज दिंडेन सुरवात करता पूण जाता तितले बेगीन आमकां देवस्थानाक आमच्या पालखी दिवन तुजो हेज्या परस मोठ्या उत्सवान वो पालखेचो तुजो सोहळो फुडें व्हरपाक आमकां तेंको दी. आनी खरेंच फक्त 2 वर्सां आमी दिंडी मारल्या आनी तिसरे वर्साक अंदू दामबाबान आमकां पालखी हजर करून दिल्या. तेन्ना जो पालखी आमकां स्पॉन्सर केला देविदास कृष्ण नायक तेजेय आमी चड मना काळजांतल्यान उपकारी देवस्थान. तशेंच इतल्या मोठ्या संख्येन जो आयज लोक आमचे मदें येयलो आनी लोकांनी आमचें कार्य सोबून घेतल्या बद्दल आमी लोकांचे चडांत चड उपकारी. अशेंच हेजे फुडें आतां आनीक 3 सोमार उरलेले आसा. हेज्या परस मोठ्या संख्येन येवन दामबाबाचो कृपाप्रसाद घेवन तुमी आमकां धन्य करचे इतलेंच आमचें मागणें. देव बरें करूं.